are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. Fear not, I have redeemed you. Excellences Harry येत असताना हो सत्कार देव तांका फावो करून निमन आम्ही तांका बऱ्या आशेवया दोन ताळयो तांका देवया. मगचनो तांची आशा आसा सक्कड कुटुंबादारांक तांच्या मगाची म्हणून देखून घरांत पयले तोटीता पयले दूध सक्कड सैऱ्यांक ते वितरण करते आसा. तशेंच सैरी धैर्य इष्ट मित्र आसात. सै सातान तोलवाड्या तावन आसात, सा पेद्रवाड्या तावन आसात. तशेंच मोगाची सैरी धैर्य हांगासर हजार आसात. तुमकां समेस्तांक आयच्या दिसाचे उल्हासां पटयता. सुनील आनी अनिता तांणी ती वेळगडी आज आयल्या आणि आज ते आणि ह्या प्रकृतीत जियेतल्या हर एक जिवींक एक आशा आसा की आपलेच म्हणले एक बिडार आमकां आसूंक जाय म्हणली आशा सर जिवींक आसा. जर तर आमी ह्या प्रकृतींत जियेतल्या सुकण्यांक पळयल्यार सुकणी सांगाता मेळटात आणि सोबीत एक घुंटेर बांदतात. हो घुंटेर बांदूंक तांकां कसले पुरा वस्तू जाय म्हणून तांणी सोदून एक सोबीत घुंटेर बांदतात. आणि तांचे घुंटेर पळयल्ले आमी आमच्या इंजिनियर्सांच्या की काही उणे ना म्हणल्यार आमकां दिसून येता. विविध तरांची सुकणी आमच्या परिसरांत आसात आणि तांचे विविध घुंटेर आमी पळयतना आमकां हे कळीत जाता. तशेंच मोगाच्यानो आज सुनील आणि अनिता हांचे एक स्वप्न आयच्या दिसा जारी जाला. आणि हे स्वप्न आमकां जारी जाल्ले दिसून येता की इमॅन्युएल म्हणले हे सोबीत घर आमचे मुखार आज उबे आसा. तशेंच मोगाच्यानो अनिता आणि सुनील हांची वळख म्हाका सुमार 8 वर्सां. देवादीन अमरोज क्रास्ता आणि मानेस्तीन ब्रिजित मचादो हांचो एकलोच पूत जावन आसा सुनील क्रास्ता. हांणी हाचे जीवन भुविकानंत प्रारंभ केल्ले आसता. हाच्या उपरांत तांणी 9 वर्सां सेमिनरींत तांचो वावर दिवन आसतना अनिता क्रास्ताची ताका तांगडे रेतिरेक म्हणून सडावत आनी वचून आसतात. तशें त्या गेल्ल्या संदर्भार हांव ते कावन्सिलींग सेशन म्हणून आसता थंयसर एक ब्रदरान सांगले तूं घर बांदूंक येवजण घालता गी म्हणून विचारले. तेन्ना म्हाका सडन हांव घराचे बरें चिंतूंक नासलो, घर बांदचे बरें प्लॅन नासले. तेन्ना म्हाका सडन ना आनी सांगलें. तेन्ना ब्रदरान सांगले देव तुका आशिर्वाद घालना आसा म्हणून. हांवें तेन्ना वडले म्हणून कांय चिंतूं नासलो. नाजाल्यार हांव त्या प्लॅनार नासलो.